आता पळया गोंयांतल्यो बाकीच्या वाठारांतल्यो खबरो. मडगांवच्या रवींद्र भवनात राजस्थान हस्तकला मेला भरला. 25 जानेवारी मेरेन थंय राजस्थानी हस्तकलेच्या सामानांची विक्री आनी प्रदर्शन चलतलें. राजस्थानी ग्रामीण मेळा हो हांगा जो लागला खरें म्हटल्यार गोंयकारांक एक पर्वणी. तातूंतल्यान बिलो पॉवर्टी लायन आर्टिस्ट आसात तांकां एका हातून शॉपीक मेळटा आनी गोंयकारांक तांचे रिचनेस कळटा. मडगांवां गोवा शॉपिंग महोत्सवाक लोकांचो बऱ्यापैकी प्रतिसाद मेळ्ळा. शॉपिंग फेस्टिवल मडगांवच्या SGPDA मार्केटान 11 जानेवारी मेरेन उक्तो आसतलो. हांगा सगळे एकाच रुमाच्या अंडर प्रेस्टीज आयिल्ले आसा, डेलमोंट आयिल्ले आसा, जी हें आयल्या फुलां दे ऑल इनॉग्रेट फ्रॉम बँकॉक, कर्मा मसाला आयिल्ले आसा, डेलमोंट आनी फुलां, मागीर कपडे आयिल्ले आसात, फुटवेअर, खावपाची वस्तू सगळें तुका ह्या हातूंत मेळटलें. फर्निचर पसून आयिल्ले आसात. सो हांव मागता सगळ्यांक तुमकां हांगा येवचें. सद्भवना ट्रस्टाच्या स्वामी अनुभवानंद सरस्वतीची प्रवचनां पणजे महालक्ष्मीचे देवळांत चल्ल्यात. 14 जानेवारी मेरेन हिंदी आनी इंग्लिशींतल्यान ही प्रवचनां चलतलीं. आदमी के जीवन में आध्यात्मिक साधना का तात्पर्य है हमारे जीवन की हर एक घटना हमारी आध्यात्मिक परीक्षा होती है. आध्यात्मिक जीवन ऐसा नहीं है आधे घंटे मेडिटेशन फिर होल डे फ्रस्ट्रेशन, ये नहीं आध्यात्म. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. फेडरेशन कपाची फायनल आयतारा देंपो आड बेंगळुरू जातली. डॉल्गे ऑस्बेन मारिल्ल्या 2 गोलाच्या नेटार देंपो स्पोर्ट्स क्लबान साळगांवकर फुटबॉल क्लबाक मारून हिरो फेडरेशन कप फायनलींत पावल घाले. मॅच फातोड्ड्या नेहरू स्टेडियमार जाली. दुसऱ्या सेमीफायनलींत स्पोर्टिंग क्लब दी गोवाक बेंगळुरू FCन मारले. पयल्या हाफात शॉन रूनीन पयलो गोल मारून बेंगळुरूक लीड दिली. दुसरो गोल सुनील छेत्रीन मारलो. Shot on goal, look at that. It's Francis Fernandez. That deflection caused the problem altogether for Subrata Paul. Change and won't be surprised if he takes out Brian Mascarenas. In the meantime, Tolge Osbe goes for a shot. Well defended by Dempo. It's still on the feet of Salgaoka player. Well, that was a valiant effort from... This all go on affair currently in the grasp of Dempo and they can further their advantage if they get a second goal. Lovely through ball. Subrata Paul comes out. Can he score? Yes, it is. Subrata Paul guessed right, but look at it. Flat and low. Back in. Shooting practice. Bandar Rao Desai. Outstanding save. Well, it's still with a long range effort. What a save that was. Good chance and that is the first goal. A cool finish from Sean Rooney. And this was good work. Because it could so easily have been an offside position. But what Keegan Pereira did very well was timed his run to perfection. By the time he got across to the ball, the defense had just held back. It's Keegan once again. Shuman, we've talked about the fact that in many respects Bengaluru FC have revolutionized the way that teams approach football these days. We'll just talk about that after this attack. Lovely movement from Sunil Chhetri. Yet another great shot. Yet another great goal. इतल्यान हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.